अरे मार के चिंता झाडां आसात म्हण आमी आसात कारण आमच्या लोकांक खुबशे त्रास जाल्ले आसा हांगा पोल्युशनाक लागून. इतलो ब्युटिफूल आमचो हायवे आसा रायट फ्रॉम वर्णापुरी टू हार्बर आनी असो सुंदर हायवे म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान खंयसरूच बाकी कडेन आसपाना. इतले ट्युरिस्ट फक्त आमचो फ्लायओवर पळोवपाक लागून येता हायवे इतलो ओवरलुकींग द अरेबियन सी आनी ते. सो एक खंय तरी अशी कल्पना आयली की आख्ख्या हायवेचे दोनूय सायडीक झाडां रावची. आनी जेन्ना आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन उलयले आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो डेप्युटी कन्झर्वेटर आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो आमचो तेणेन इनिशिएटीव घेवन तेंची आख्खी टीम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तशेंच आमचे गेमन इंडियाचो बांदेकर बाब पांदेची आख्खी टीम हेंच्यानी इनिशिएटीव घेवन हो फुलफील करपाक लागून हो प्रयत्न केलेलो आसा. आनी तेज्या लागून आयज आमी सगळीं झाडां लायता हे झाडां आमी लायिल्ली आसा आनी इतली सुंदर झाडां हाडलेली आसा कित्याक ती ते फ्लावर बॅरींग आमी पळयता बाकीच्या हायवेंचेर जी आसता पळय त्या टायपची ही झाडां लायलेली आसा आयज आमी. आनी एक बरी गजाल कितें दिसता कितें आनी हांवें सगळ्यांक आमचे आख्खे जितले लोक हांगा बरे मागपी येयलेले आसा मुरगांवचे तांकां सगळ्यांक हांवें एकूच इन्स्ट्रक्शन दिलेलें आसा कितें जे जे तुमी इंडिव्यूजल तुमी सगळे जाण एक एक झाड लायतले म्हूण आनी जे झाड तुमी लायतले तेजी तुमची जबाबदारी आसतली कित्याक बाबा तुमी तेजी काळजी घेवंक जाय ताका धाकट्याचून व्हडलें करपाची तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी ताजे लागून सगळे हायवेचेर जबाबदारी तुमी घेवपाची म्हणून सगळ्यांनी एग्री जाल्लेले आसा आनी ते सगळे जाण झाडां लावपाक लागून ते फुडें सरलेले आसा. मागता हांव सगळ्यां कडेन जितले आमचे लोक आसा झाड्या वयले सगळ्यांनी ही झाडाची काळजी घेवची ही झाडां हांगा काडून व्हरची न्हू आनी ही झाडां हांगा आमी तुमच्या लागून सेपरेट झाडां आमी हाडलेली आसात ती झाडां आमी तुमकां डिस्ट्रिब्युशनाक लावपाक लागून दितले बट ही जी झाडां आसा पळय खूब कडेन खंय झाडां काडून व्हरता ती काडून व्हरची न्हू हेजी काळजी आमकां सगळ्यांक घेवची पडटा. स्विमींग पूल्स हावजींग कॉलनीज पळय जे इश्यूज हांवें रेज केलेले आसा पळय आय हॅव रेज दीज इश्यू वीथ द कॉन्फिडंस आनी हे इश्यू जेन्ना हांव रेज केला जाल्यार आय नो दॅट आय हॅव टू फुलफील दॅट इश्यूज आनी हे फुलफील करपाक लागून हांव गव्हर्मेंटाच्या फाटल्यान लागून हांव करूंक जाता. आतां स्पेशली आमचो फुटाचो इश्यू हांव इतलो फाटल्यान लागलो आसा ते फुटाक लागून आनी आय एम कॉन्फिडंट बाबा तेजे सोल्युशन आमी काडटले. ऑलरेडी मंडे एक मिटींग फिक्स जाल्लेली आसा सगळ्यां कडेन सो ते फोटाच्या इश्यूक लागून आमी रविंद्र भवनाचो काडलेलो आसा. हांवें रविंद्र भवना फाटल्यान लागून आयज तो एस्टिमेट जावन तेजो काल तेंच्यानी बँक गॅरंटी दिले ते कॉन्ट्रॅक्टरां आनी आतां पी डब्ल्यू डी म्हणजे तेका टेंडर वर्क ऑर्डर दितले वर्क ऑर्डर दितात तो आपलें तेजें काम स्टार्ट करतलो. तेच प्रमाणे हांवें लायब्ररीचो इश्यू घेतलो सेंट्रल लायब्ररी जी आख्ख्या मुरमुगांव तालुकान आसली आख्ख्या गोंयान सगळे कडेन एवरी तालुका हॅज वन लायब्ररी फक्त मुरमुगांव तालुकान नासले आयज ते करून घेतलेले आसा. हांवें तो इश्यू घेतला ते ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करून घेतला बाय एंड ऑफ नेक्स्ट मंथ म्हटल्यार ती आमची लायब्ररीय जातली. अशे कितलेशे इश्यू आसा फिशरमॅनाचे इश्यू आसा डब्ल्यू आर डी काडून थंयसर इन्स्पेक्शन करून घेतले तेंचे इश्यू सॉर्ट आवट करून जे जे इश्यू आसा हांवें रेज केला स्विमींग पुलाचो तो इश्यू म्हाका इन्शुरंस दिल्लो आसा काल हावजान कित्याक बाबा आमचो स्टाफ आमी इमिजिएटली म्हाका एक 15 दिसां भितर स्टाफ दिता म्हणून सांगलेलो आसा. जे पुलीस स्टेशनाचो इश्यू घेतलेलो हांवें स्टाफ कमी आसलेलो म्हणून इमिजिएटली सीएमान म्हाका इन्शुरंस दिले 8 दिसां भितर आपूण तुका स्टाफ दिता म्हणून आमकां स्टाफ दिलो पुलीस स्टेशनाचेर. आउटपोस्ट आमचो नेक्स्ट मंथ म्हटल्यार आमचो एंड ऑफ दीस मंथ म्हटल्यार आमचो आउटपोस्ट स्टार्ट जाता बायणाचो. जे मेजर इश्यूज आसले जे हांवें हातीन घेतलेले आसा पळय जे हांवें उलयले आसा ते सगळे चालीक लागतले हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी हे करून घेवपाची म्हाजी जबाबदारी. हांव बिश्टो तो असो आमदार न्हू जो उलयतलो आनी वयतलो हांव उलयलो ते करून घेवपाची जबाबदारी तितलीच हांव घेता. ब्युटिफिकेशन ऑफ बायणा बीच येस हांव जाणा आय वील गेट इट डन. थंयचो टॉयलेट ना बाकीचे कितें फेसिलिटीज ना तिवूय सगळीं बाय सिजन स्टार्ट जावचे पयलीं हांव करून घेतलो ते. दीस इज फॉर माय पिपल ऑफ मुरमुगांव लोकांक जाय आनी जे लोकांचे इश्यू आसा मुरमुगांवचे तेंचे इश्यूचेर हांवें हे सगळे असेंब्लीन उलयले आसा. हे म्हाजे इश्यू नासले हे लोकांनी म्हाका सगळ्यांनी सजेशन दिले आसा हो इश्यू आमचो आसा हो इश्यू तेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे हांवें हे इश्यूज घेतलेले आसा. लायटीचो एक इश्यू आहा पावर आसा लायटीचो इश्यू आहा पावर सो तेजेर कशें शॉर्टेज ऑफ स्टाफ लायट इलेक्ट्रिसिटी दॅट ऑल्सो हॅव ऑलरेडी स्पोकन नो शॉर्टेज इन द मिनिस्टर हॅज एश्युअर मी बिकॉज ते आतां न्यू रिक्रुटमेंट जातले एकदां ते रिक्रुटमेंट जाले जितलो शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आसा तो दिता म्हणून ही हॅज आय आज फॉर 2 मंथ्स टायम विदीन 2 मंथ्स टायमा भितर तेणे म्हाका दिता म्हणून सांगलो इलेक्ट्रिसिटी स्टाफाक. स्टेटमेंट जाल्लेले आसा फ्रॉम अ प्रीस सायड आनी कालय आमी पळयले की व्हडलो मोर्चा पुलीस स्टेशनार आसलेले. वेन यू लूक एट ऑल दीस एज अ एमएलए वॉट इज युअर फिलींग? इट इज व्हेरी सॅड जाणा मरे
बिकॉज सी गोवा इज अ वेरी पीस लविंग स्टेट. आयज गोंयान आख्खे जगाचे आयज गोवा पळय. आयज खंयच्या वर्ल्डान तूं चल, खंयच्या कंट्रीन चल, गोवा म्हटल्यार सगळे जाण वळखता. आनी आमकां जो रिस्पेक्ट मेळटा जेन्ना आमी भायल्या गांवान जाता, फ्रॉम वेर आर यू, वी आर फ्रॉम गोवा म्हणटा पळय तेन्ना यू आर गो फ्रॉम गोवा, म्हणल्यार गोंयचे कशें आसा एक इमेज, कशें पीस लविंग पिपल, लोक सारके इतले आपुरबायेन रावता, सगळे लोकांक इतले बरे आशिल्ले करता. सो आयज गोंयान केन्नाच म्हणजे कम्युनल टेंशन म्हणटा तें केन्नाच जावना. गोवा इज ऑलवेज अ पीस लविंग स्टेट. आनी जे लोक अशे चुकोन या मुद्दाम जावन कोण अशे इन्सिडंट तयार करपाक सोदता, ते खंय तरी एक वायट गजाल. म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा आमचो गव्हर्मेंटाचो, आमच्या सीएमाचो, कित्याक आयज काल सीएमान असेंब्लीन सांगलेले आसा गोवा इज अ पीस लविंग स्टेट आनी सगळे जाण आमी वांगडा रावपाची गरज आसा म्हणून. म्हाका दिसना असले स्टेटमेंटाचेर कोणाचे कितें फरक पडटले अशें, बट म्हाका खंय तरी दिसता केन्ना खंयचो एक जावं, खंयच्या धर्माचो जातो, मागीर हिंदू जावं, कॅथलीक जावं, मुस्लीम जावं, सीख जावं, इसाई कोणीय आसूं, तेंच्यांनी बाबा स्टेटमेंट करतना एक विचार करून स्टेटमेंट करचो पडटा. सो खंयच्या एक रिलिजनांक एक सर्टन सेक्शन ऑफ लोकांक हर्ट करपाक लागून न्हू, आनी खंयसरूय वयर सकयल कितें जालें. आनी प्लस आमच्या फादरान जो स्टेटमेंट केलो तेणें तेजी माफियो मागलेली आसा. सो म्हाका दिसता तो इशू काबार जावंक जाय, म्हाका तो इशू चड घेवन बसचो न्हू. आनी बाकीची काल म्हाका दिसता डिमांड करून म्हाका दिसता जी एफ आय आरूय लॉन्च जाल्लेली आसा, केस जाल्ली आसा, तो लॉ वील टेक इज ओन. बट खंय तरी कम्युनल डिस्टर्बन्स या टेन्शन लोकांच्या मदीं, आमच्या भावाभावा मदीं घालप हे बरो, कित्याक आयज आमी गोंयान आख्खे सगळे धर्माचे सगळे जातीचे लोक सारके पीस लविंगली आमी रावता वांगडा, केन्नाच कोणाचे वायट चिंतना. सो तांकां एक भयाच्या वाठारांत रावपाची गरज ना, तेका लागून आमी सगळे जाण वांगडा रावचे. आनी म्हाका पूर्ण आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाला खबर आसा कितें हे जे आसा पळय गोंयांत कसले डिस्टर्बन्स जावपाक दिवपा ना, आनी एवरीथींग वील बी रिझॉल्व. आयज आमी हांगा जमल्या सड्यार. सो हांगा आमी आमचे मोर्मुगांवचे आमदार श्री संतोष आमोणकर हांच्या मार्गदर्शनानुसार आमी हांगा रोड प्लांटेशन, रोड सायड प्लांटेशनाचो एक ड्रायव्ह आज घेतला इन असोसिएशन विथ गॅमन इंडिया. सो हो जो ड्रायव्ह आमी घेतला तो फूल आमी हांगच्यान 6 किलोमिटर सुमार रोड सायड प्लांटेशन, मिडियन प्लांटेशनाची ऍक्टिव्हिटी आयज आमी केल्या हांगा. सो हातून वेरियस फ्रूट बॅग फ्लावरींग प्लांट जे आसा ते आमी ते हांगा हेवटेन सायडीन हांगच्यान 6 किलोमिटर लायतले. मिडियनाक आमी अशीं झाडां घातल्या जी गोरवां बीन खायना. अँड आमी ते हांवें सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला की ह्या झाडांची तुमी आपली झाडां आशिल्ल्या भशेन तेंची कुयदाद घेवची, कॅर घेवचो, कित्याक लावप आनी ताका उदक घालप हो एक दिसाचो कार्यक्रम, पण तेचे मेंटेनन्स हे आमचे फूल ऑन गोईंग अँड कंटिन्युअस प्रोसेस आहा. सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला की तशेंच तेणें ह्या सगळ्या झाडांची कुयदाद घेवची. आनी आमच्या माननीय आमदारान जे कितें हे आयज स्टेप घेतला अशेंच सगळ्यांनी घेवन ही आमची ही ड्रायव अशी सक्सेसफूल करची, आनी जी आतां ह्या टायमाची सामकी नॅसेसिटी आसा. आनी हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करतां की ह्या सगळ्या झाडांची वेवस्थीत कुयदाद घेवची.